रात्री घडली आणि ही गोष्ट आम्ही केन्नाच विसरूंक शकना। एक सबंद गोंयचो बहुजन समाजाचो लिडर आमचो बाबू नायक हाचें निधन जालें आणि हे निधन बारीक लोकांक आणि बहुजन समाजाक पोचोवपाक खूब वेळ वता। बाबू नायक आणि म्हणजे हे साधारण 1978-19 चालू जालें आनी दोगूय आमी मित्रत्वाच्या नात्यान मुखार वताले। आमच्या देगांतले मतभेद आसत पूण मनभेद केन्नाच जावना। दोगांनी एकामेकाक सांबाळून एकामेकाचे मुखार घेवन आमी गेले। जे स्टुडंट आंदोलन आशिल्लें त्या आंदोलनाक हांव सक्रीय आशिल्लो। 50% बस फेअर आणि त्या आंदोलन करता आसतना आमकां जेन्ना अटक जाली तेन्ना आमकां खरो हातभार लायलो तो बाबू नायकान आणि तेन्नाच्यान तांचे आनी आमचे जे नातें जालें तें मुखार वचत रावलें। जेन्ना कोंकणी मराठी आंदोलन 1984 चालू जालें त्या आंदोलनात मोठो सहभाग जर फोंडे वाठारांतल्यान कोण मुखार गेलो जाल्यार तो अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो बाबू नायकाचे अंडर। आणि आमी सगळे त्या वेळा वयले युवा वर्ग आमी तेन्ना त्या वेळा वयले युवा वर्ग एकठांय जावन मडगांव वास्को ह्या सारक्या हातून दुकानां ओपन करपाक जो आमकां मोठो पाठिंबो मेळ्ळो तो आमचो रवी नायक आसा। आनी राजकारणांत ताजें कितें केलां हें हांवें सांगपाची गरज ना। एक उदात्त उदाहरण समाजांत वावुरल्या नंतर लोक समाजात कशें मुखार व्हरता हें उदात्त उदाहरण म्हणजे आमचे बहुजन समाजाचे लिडर बाबू नायक। आज आमचें खूब मोठें नुकसान जालां, गोंयचें नुकसान जालां, त्याच बरोबर समाजाचें नुकसान जालां आणि त्याच बरोबर आमचे सारके जे पयलीं बसून जे ताचे कार्यकर्ते आशिल्ले तांचेंय नुकसान जालां। हें नुकसान पोचोवपा खातीर सगळ्यांक देवान शक्ती दिवची, आशिर्वाद दिवचे आणि तांचे फॅमिलीचे मुखार कमी करपा खातीर देवान तांकांय शक्ती दिवची अशें हांव देवा कडेन मागतां।